तशेंच किंग मोमो डॉक्टर पप्पू तुम्ही पळयता डॉक्टर जोझफ आमी मोगान ताका पप्पू म्हणटात. कार्निवल आमी 2017च्यान मांद्रे मतदारसंघात सेलिब्रेट करतात आणि आयज 2025 आसात आणि आयज बरें दिसता की आमच्या टुरिझम डिपार्टमेंटान हे कार्निवल मोर्जी कार्निवल आमकां हांगासर कंटिन्युअसली आपल्या कॅलेंडरान घालून ह्या फावटी हे सेलिब्रेट करपाक दिता. ताका लागून सगळ्यात पयलीं आमच्या टुरिझम मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा, तशेंच आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे की तेंच्यांनी हे सँक्शन केलें आमकां. आणि ह्या कार्निवल मांद्रे जो आहा पयलीं आमचो मोर्जे जातालो आता तो आशवे स्ट्रेचात केला, कित्याक तो रोड बीन बरो रोडसान बरें पडटा म्हणून आशवे करतात. आणि आयज खरेंच बरें दिसता की कार्निवल म्हटल्यार सगळ्याक एक्सायटमेंट जाता, म्हणजे टुरिस्ट सुद्धा हांगासर एक्सायटेड आसतात. गेल्या वर्सा जेन्ना आमी कार्निवल केलो तेन्ना कितलेशेच फॉरेनर्स थंयसर पार्टिसिपेट जाले, फॉरेनर्स पळोवपाक घातलेले आणि त्याच पद्दतीन ह्या वर्सा आमी एंटायर कोस्टल बेल्टाक एडवर्टिजमेंट केल्ले आहात आणि चडशे फॉरेन टुरिस्ट तसे डोमेस्टीक टुरिस्ट हांगा पार्टिसिपेट जातले ह्या कार्निवलाक. आणि कार्निवलाचे सगळे इन डिटेल फंक्शन जे प्रोग्राम्स आसतले ते बाबा एरिस आमचो सगळे एक्सप्लेन करतलो, कित्याक ह्या फावट समथींग डिफरंट दवरला आमी कार्निवल. म्हणजे टॉप सिंगर्स येतात, टॉप डीजेज येतात, डान्सर्स येतात. सो सगळे नांवां सकट आयरिश तुमकां सांगतलो, पूण इतलेंच मागता सगळ्यांकडे सगळ्या गोंयकारांकडे की हो जो कार्निवल मांद्रे कार्निवल जो आसा तेका तुमी सगळ्यांनी येवचे, पार्टिसिपेट जावपाक. फर्स्ट टाइम आता 2 दीस जाता तो मांद्र्यान जाता ऑन 3rd and 4th 3 तारखेर आणि 4 तारखेर. त्याचेर वेरियस प्रोग्राम तुमकां ऑलरेडी सांगलेले आसात की 3 तारखेर आमचे सगळे डीजे स्टेजीचेर जातले आणि 4 तारखेर आमची परेड स्टार्ट जातली. ती 6:30 स्टार्ट जातली परेड. सो हांव मागता चडा संख्येन हांगा येवन आमच्या कार्निवलाक उर्बा हाडची. 3 तारखेर प्रोग्राम अशे जातले, बँड रिनासान्स आसतले, स्टार्ट जावन 5 वरांचेर. ताचे उपरांत डीजे मस्ती 6:30 वरांचेर. ताचे उपरांत सुखबीर लायव्ह 8 वरांचेर आणि ताचे उपरांत डीजे हिमानी सिंग 10 वरांचेर. दुसरे दिसा 4 तारखेर डीजे मस्ती 4 वरांचेर, मॅजिक मीडिया 6 वरांचेर. ताचे उपरांत 6:30 वरांचेर आमची परेड स्टार्ट जातली आणि त्या भायर स्टेजीरूय प्रोग्राम चालू आसतले. डॅन्स शो स्नेडन शॉन 7 वरांचेर आणि ताचे उपरांत कार्निवल परेड चालू जातली. ह्या आमच्या प्रोग्रामाक जे परेड आसतले तांकां ट्युरिझमान प्रायस थारायल्ले आसा, पूण आमच्या आमदारांक अट्रॅक्शन जावपाक आनीक मातशे प्रायस वाडोवन दवरलेले आसात, ते हांव तुमकां वाचून दाखयतां. प्रायसीस ट्रेडिशनल फर्स्ट प्राइज 1,25,000, second prize 90, third prize 70, fourth prize 50 and fifth prize 30,000. Club or institution, first prize 1 lakh, second prize 75,000, third prize 50,000, fourth prize 30,000, fifth prize 20,000. Fun junk category, first prize 40,000, second prize 30,000, third prize 20,000, fourth prize 15,000 and fifth prize 10,000. Family category, first prize 40,000, second prize 30,000, third prize 20,000, fourth prize 15,000 and fifth prize 10,000. Clowning joker category, 20,000 first prize, 15,000 second prize, 12,000 third prize, 8,000 fourth prize आणि 5,000 fifth prize. हे जे करपाक हे दिसता तितले आमकां इजी आसना, पण आमच्या भाईन आमचे डिफरंट कम्युनिटीक लागून एकेती येवन अशें न्हू की कार्निवल गो आमीच सेलिब्रेट करपाचो ना, हिंदू क्रिस्तांव मुस्लिम सगळे एकेती येवन हे सेलिब्रेट करपा खातीर एक प्रयत्न आसता. आनी एकूच आमचे तितून आसना, तितून दिवाळीनूय आसता, या फुडें शिगमो जातालो तितूनय आसतले. हे प्रयत्न तेजे चालूच आसता आनी एवरी इयर हे तर कार्निवलाक तुमी पळयशात जाल्यार एवरी इयर एक डिफरंट कॉन्सेप्ट येता. कित्याक आमकां ट्युरिझम सपोर्ट करता हे बरें आहा, पूण ट्युरिझमाचें ते हाडपाक म्हणून थिंगा एक फुडें एक इनिशिएटीव घेवन जो भाई आमचें काम करता न्हू हे खरेंच बरें आहा. पॉलिटिक्स भायर दवरून